दिवचले व्हाळशी, साष्टीवाडा आणि राधानगर या भागात बिबट्याचे भोव वाडिल्ल्यान थळ्यामध्ये भिरांत पाताळ्ळ्या। त्यांचे म्हणणे आसा, जरी वन खात्यान बिबट्याक धरपा खातीर पिंजरो लायलो असलो तरी रातीची गस्त नजर ठेवप वाडोवपाची गरज आसा। मंगळारा दनपारा सुमार 12:30 वरांचेर राधानगरच्या भीमराव कांबळीक सुण्यांचो भुकपाचो आवाज आयलो। ते भायर आयले तेन्ना ताका बिबटो दिसलो। तेन्नाच गाडयेंतल्यान डिलिव्हरी बॉय आयलो म्हणटकूच तो बिबटो आलाशेरांतल्यान पळोवन गेलो अशें कांबळी हांणी सांगलें। हांगा कोनशाक ते बिबटो कसो दिसलो, थंय कुत्री भोंकताले ते पळयले जाल्यार आमी घरासून पळयले खिडकीसून, जाल्यार दिसलो तो मातसो असो। मागीर तो भायर येवपाचो आसलो तो, पण ते कितें जालें, हे डिलिव्हरी बॉय येयलो थंयसून, आमकां डिलिव्हरी दिवपाक येयलो तो, तेका पळोवन त्या स्कुटीच्या आवाजान तो भितर सरलो। मागीर तेका हांवें विचारलें, थंय कितें पळयलें रे? हय आपूण पळयलो म्हणटलो, आसलो कितें तरी अशें आनी धांवलो तो अशें। मागीर हांव थंय वयर वचून फोटो मारपाचो केल्लो, पण तो येयलो म्हणटकूच तो धांवलो तेका पळोवन। रान खात्यान बिबटो धरपा खातीर पिंजरे घाल्ले असले तरी थळाव्या लोकांनी रातची गस्त आनी सादूरताय वाडोवपाची मागणी केल्या। सांजे वेळार ल्हान भुरगीं ह्या वाठारांनी खेळटात आनी ज्येश्ठ नागरिकांचो राबितो आशिल्ल्यान जाणटे लोक भोंवपाक भायर सरतात। वांगड्यान रान खात्याक प्रसार माध्यमांतल्यान लक्षांत हाडून गस्त आनी निरीक्षण वाडोवपाची विनंती थंयच्या रहिवाशांनी प्रसार माध्यमांक केल्या। हांगा आमचो आश्रम आसा ज्येश्ठ नागरिकांचो, आनी आजूबाजूचो परिसर जो आसा तो बुशीस म्हणजे झाडी युक्त आसा, आनी त्यामुळे बरेच जाणां हांगासर बरे जाणांनी पळयलां की बिबटो येता अशें म्हणून। आमचे CCTV कॅमेरा आसा, पण आमचो तो लिमिटेड एरिया कवर जाता, त्यामुळे भितरलें कांय कळना। तरी आसतना हांगासर जेन्ना काल दनपारा एकट्याक मेळ्ळो दिसलो वाघ बिबटो, आनी काल जवळ 4-4:30 वरांचेर जेन्ना भुरगे काही अशे त्या बाजूक वताले, ते अर्द्या वाटेक वचून परत धांवत आयले। फक्त तांकां विचारपाक म्हाका मेळूंक ना की बाबा नेमके केन्ना ते धांवले म्हणजे बाबा खरोच तेंच्यांनी पळयलां काय कित्या खातीर कोणी बेश्टे हुश घातले आनी ते धांवले अशें कांय कळूंक ना। पण अशा पद्दतीची गोश्ट हांगासर जाता। सगळे आमचे वृद्धाश्रम म्हणजे सगळे जाणटे आसात, त्यामुळे हांगासर मातसो ह्या एरियेन हो धोको चड आसा, कारण बिबटो आसा तो, आनी बिबटो असल्यामुळे तो वयरी चडूं शकता, त्यामुळे तो एक भंय आमकां आसा। त्यामुळे कितें तरी जी यंत्रणा आसा तेंच्यांनी कितें तरी हांगासर मातशें योग्य ती कारवाई हांगासर करची अशी एक अपेक्षा आसा। काल म्हाजे कडेन न्हू फ्लिपकार्ट व्हरपाक रिटर्न व्हरपाक तो येयलो मनीस येयल्लो तो। हांव पयलीं तो कांबळेगेर येयलो, कांबळे येता म्हणसर ताका इतक्यान वाघ दिसला आनी कांबळे भायर लावलो हांगासर। ते बिबटो वाघ इतक्यान तो कांबळे सारको मद्दी तो येयलो, इतक्यान तो ते फ्लिपकार्ट वाड्याक पळयलो आनी तो पळलो सकयल पळलो, आनी तो पयलीं भियालो। तो भियालो मागीर तेणी दिलय आनी मागीर तो तसो येयलो, पण ताका मातसो भंय दिसलो न्हू म्हणून अशें। कितल्यांक सुमार ही सारकी 12-20 जाल्ली सारकी तेन्ना, रातची ना दनपारची। दनपारची तो आमच्या वाठारांत व्हाळशी, मुळगांव, बोड्ड्यार केल्या आमची सुजाव कॉलनी, नायकनगर सगळ्याक तो भोंवत आसता। आमचे व्हाळशेन आमचें घर म्हाजें, थंय एका टायमार आमचे म्हशी आसले गोठ्यान, म्हशींचे बारीक रेडू घाले पळय तेजो कान सुद्दां खाल्लेलो आहा, म्हणून हांवें ते कमी केले दुधाचे धंद्याचे। आयज पर्यंत इतके तेंचो दहशत जाला बिबट्यांचो, भरपूर भंय जाल्लो आहा। असोच दहशत घालता सबंद एरियेक, व्हाळशी, मुळगांव, ते लामगांव, परत आमचे हे एरिया। तेन्ना फॉरेस्टांनी हांगासर गस्त घालची, येवन रातचे चॅक करचे। पिंजरो लायला, आयज 4 दीस जाले दिसता पिंजरोला, आजून भितर कितें ना। कुत्रे हांगा खूब आसले, हांगासरले लोक सांगता स्थानीक कुत्रे कमी जायता, थंय तो कुत्र्यांचेर हल्लो करता, फाल्यां बारीक भुरग्यांचेरूय हल्लो करूं शकता। अशी दुर्घटना जावची न्हू म्हणून जाता की फॉरेस्टान हांगा लक्ष घालचो आनी तेची दर्शन सतत घडत रावले। आमच्या घरा कडेन तांकां बिबटो रातचो 11:30च्या दरम्यान दिसलो, तशेंच दुसऱ्या दिसाय दिसलो, आनी काल भर दनपारा 12:30-1च्या दरम्यान हांगा आमचे जे आसात आमचे कांबळी त्या भुरग्याक दिसलो। त्या खातीर ह्या भागान लोक भियाले। त्यानंतर राधानगर मंडळ जे आसा आमचे, त्या सर्व पदाधिकाऱ्यांनी एक काल सांजची महत्त्वाची बैठक घेतली
आणि त्या संदर्भात वन खात्याच्या अधिकाऱ्यांक एक निवेदन सादर केलें. वन खात्याचे अधिकारी ह्या पयलीं बर्ड्या म्हयनोभर बिबटो भोंवतालो, थंय तेंच्यांनी पिंजरो लायिल्लो आनी हांगा परत तो तेचो वावर वाडल्या कारणान काल परत हांगा राधानगरान पिंजरो लायिल्लो आसा. आनी सर्व लोकांनी ह्या भागातील भुरगे आसा तांच्यांनी मातशी काळजी घेवची, कित्याक जे वन्य प्राणी आसा ताचे काय सांगूं शकना, त्या खातीर सर्वांनी काळजी घेवची. तशेंच वन अधिकाऱ्यांनी तत्परता दाखयल्ली आसली तरी रातच्या वेळाच्या येवन हांगा त्यांनी गस्त घालची आणि सतत ह्या ग्रामस्थांच्या संपर्कान रावचे, जेणे करून ह्या गांवांतल्या लोकांची जी भीती आसा ती दूर जाता.